आमच्यामध्ये अधिराजनाथ डॉक्टर रमेश तवरकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ स्पोर्ट्स, ट्रायबल आणि आर्ट अँड कल्चर. मिस्टर तुमच्या ह्या वेळार स्वागत करता. तशेंच आमच्या मंडळाचे अध्यक्ष बाब प्रभाकर बाब, आमचे सेक्रेटरी दिवाकर बाब, महेश बाब आणि बाकीचे सगळे माझे वांगडी आणि तसेच प्रेस मिडिया तुमच्या ह्या आमदार चषकाक वेलकम करता. देव आमदार चषक हो कन्सेप्ट जो आसा न्ही आमी ह्या वर्सांतल्यान सुरवात केला आणि सगळ्यो पंचायती नगरपालिका हे सगळे जे प्रमुख खेळगडे आसा तांकां एक वाव मेळचो आणि तांणी आपलेलें जे स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट आसा दाखोवचें. ह्या अर्थांतल्यान आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी जे काणकोण मतदारसंघाचे जितले स्पोर्ट्स पर्सन आसात ताणें सगळ्यांनी विचार करून हो आमदार चषक हो कन्सेप्ट आसा तो ह्या वर्सांतल्यान रुजू केला. ह्या चषकाक जवळ 16 टिमी खेळटल्यो काणकोण मतदारसंघात, जे म्युन्सिपालिटींतले धरून बाकीच्या सगळ्या पंचायतींतले धरून 16 टिमी खेळटल्यो. आणि ह्यो 16 टिमी म्हणजे 4 ग्रुप केले वतले आणि 4 ग्रुपांतल्यान एक मॅच टीम आसा ती सेमी फायनल येतली आणि तातूंत फायनल जातली. आणि अशा तरेचो एक बरो धमाका ह्या सगळ्या हातूंत जावचो अशी सगळ्यांची काणकोणकरांची अपेक्षा आसली ती पुराय करपाची म्हणजे आमी प्रयत्न करता आसतना ह्या टुर्नामेंट हो टुर्नामेंट 11, 12 आणि 13 हो 3 दीस चलतलो. आणि 3 दीस चलता आसतनाच आमी 11 तारखेर सांजचे वरांचेर 3:30 वरांचेर ताजें उद्घाटन करतले आणि त्यानंतर 13 तारखेर ताजो ह्या टुर्नामेंटचो समारोप जातलो. ह्या टुर्नामेंटाक आमी जे बंपर प्रायजीस दवरले आसा ते 5 लाख रुपया फर्स्ट प्रायज, सेकंड जे रनर्स अप आसा ताका 3 लाख आणि त्यानंतर 2 लाख 1 लाख अशा प्रकारच्यो जे बाकीचे प्रायजां मागीर डिटेल करतली की ती आसतली. आणि तातूंतल्यान की ज्या तरेचो म्हणजे एक संपूर्ण ह्या मतदारसंघांतल्यान म्हणजे सगळ्या प्रकारचे क्रिकेट जे मोगी आसात तांकां वाव मेळचो अशा तरेच्या ह्या सगळ्यो गजाली आमी सुरवात केली आसा. ह्या संदर्भांतले डिटेल जे डिटेलिंग आसा न्ही म्हणजे अभिजीत करतले त्याचबरोबर आमचे शिरीश बाब करतले. ह्या अभिजिता नंतर तातूंतले सगळे रुल्स अँड रेग्युलेशन बाकी सगळे आसा न्ही इन डिटेल जे आसा न्ही आमचे मदीं आसा गोंय राज्याचे क्रीडा मंत्री तशेंच आर्ट अँड कल्चर आनी ट्रायबल वेलफेअर मंत्री डॉक्टर रमेश तवरकर सर. सरान तुमकां बारीकसो ब्रीफ दिल्लो आसा ह्या टुर्नामेंटा बद्दल. उरिल्लो तो ब्रीफ हांव दिता. हो टुर्नामेंट जो आसा सोमार, मंगळार आनी बुधवार 11, 12, 13 श्रीस्थळच्या DSY ग्रावंडाचेर जातलो. आनीक हो जो टुर्नामेंट आसा डे नायट फॉर्मेटान आसतलो. सकाळचो एक ग्रूप, रातीचो एक ग्रूप अशें करून 2 दीस कंटिन्यू 4 ग्रूप खेळटले. आनी 4 ग्रुपांतल्यान जी एक टीम क्वॉलिफाय जावन सेमी फायनली पावतली ते तिसऱ्या दिसाक रातीन खेळटले. सांजेच्या 6 वरांचेर सेमी फायनल आमगे स्टार्ट जातली आनी तशेंच मागीर फुडें फायनल जातली. हो जो टुर्नामेंट आसा राउंड रॉबिन सिस्टम केल्लो आसा. म्हणजे एका ग्रुपान जी 4 टिमी आसतली ती लीग फॉर्मेटान खेळटली म्हणजे एकमेका कडेन खेळटली आनी तितूंतल्यान एक टीम मुखार क्वॉलिफाय जातली. तशेंच टुर्नामेंटान जे 16 टीम पार्टिसिपेट जातले प्रत्येक प्लेयराक आमी जर्सी दितले म्हणजे प्रत्येक टिमीक जर्सी आसतल्यो. आनीक तशेंच बाकीचे सगळे ग्रावंडाचेर जे कितें जाय वेवस्था सगळी तयार आसतली. रुल्स अँड रेग्युलेशन म्हणल्यार अशी की सेमी फायनल जी आसतल्यो ती मागीर नॉकआउट मॅचीस जातली. आनी जर समजा कांय कारणां लागून जर टीम मॅचीस जर जावपाक पावना त्या दिसाक टायमा हेजी कारणां जावं आनी कसले हेजी जावपाक पावना ती आमी कंटिन्यू तिसऱ्या दिसाक कंटिन्यू करतले. प्लेयर एलिजिबिलिटी जी आसा पंचायत प्लेयर्स जे आसतले आनी तशेंच म्युन्सिपालिटीचे प्लेयर आसतले तेमी त्याच म्युन्सिपालिटींतल्यान खेळपाचे आनी त्याच पंचायतींतल्या टिमीक खेळपाचे.
तेमकां दुसरे पंचायतीन किंवा पंचायतीच्या प्लेयराक म्युन्सिपाल्टीन खेळपाक अलावड आसचे ना. मागीर तशेंच रुल्स एंड रेग्युलेशन म्हणजे पंचायत प्लेयर जो आसा दुसरे हितून खेळूंक शकना. फिल्डिंगेक सुद्दां तो अलाव जावचो ना, कित्याक प्रत्येक टिमीन आपले 15 प्लेयराचे लिस्ट दिल्ली आसा आनी जे 15 प्लेयराची लिस्ट दिल्ली आसा त्याच प्लेयराक घेवन तेमी फिल्डिंग, बॅटिंग आनी बॉलिंग हें करपाचें. आनी मॅच स्टार्ट जावचे पयलीं प्रत्येक टिमीचो जो कॅप्टन आसा आपली प्लेईंग 11 जे आसा ते आमकां जे थिंगा आमगे ऑफिशियल्स आसतले तेमचे कडेन येवन कॉम्युनिकेट करतले आनी आपल्या प्लेईंग 11 दितले. प्रत्येक प्लेयरान आपली ID प्रूफ दिवची पडटली, कित्याक जे प्लेयर खंयचे आपले पंचायतीक रिप्रेझेंट करता ते त्या पंचायतींतल्यानच एलिजिबल आसा हें आमकां कळपा खातीर. आनीक प्रत्येक मॅच जी आसा ती 5 ओव्हरीची जातली आनीक त्या 5 ओव्हरीन एक ही पावर प्ले आसतली सेम फॉर्मॅट आनीक इवन सेमी फायनल फायनल ही 6 ओव्हरीची जातली. प्रत्येक बॉलराक एकच ओव्हर मेळटली, म्हणजे 5 ओव्हरीन 5 बॉलर आसतले, बट सेमी फायनलीन 6 ओव्हरीच्या मॅचीक एक बॉलराक 2 ओव्हर करपाक मेळटली. आमचे ऑफिशियल्स एम्पायर जे आसतले तेमचे डिसिजन जे आसा ते फायनल डिसिजन आसतले. रिव्यू करपा खातीर आमचे कडेन लायव्ह सिस्टम आसा. हो जो टुर्नामेंट आसा यूट्यूब नंबर 1 चॅनल tenniscricket.in ह्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां सगळ्याक घर बसलेल्या पळोवपाक मेळटलो. आनी हो जो चॅनल आसा तो सद्याक इंडियेक ट्रेंडींग हितून आसा, सो तुमकां डिफिकल्टी जावची ना हें करपाक. प्रत्येकाक तुमकां घर बसले कडेन हितूंतल्यान पळोवपाक मेळटलें. प्रत्येक टिमीक रिव्यू सिस्टम जी आसा 2 रिव्यू आसतले, ओन्ली फॉर वायड एंड नो अशें कितें आसतलें आनी रनआवट आसतले. हे आसले सगळे टुर्नामेंटा बद्दल रुल्स एंड रेग्युलेशन. बाकीचे जे डिटेल आसा तुमकां शिरीष भाई दितले. कॉन्टॅक्ट कोणा करपाचे? कॉन्टॅक्ट तुमी म्हाका करूं शकता. म्हाजो नंबर आसा 9607514545. म्हाजें नांव जावन आसा अभिजीत देसाय. तशेंच म्हाजे वांगडी पुष्पवंत भगत, तेमकांय तुमी कॉन्टॅक्ट करूं शकता. तेमचो नंबर जावन आसा 9822153903. आमी दोगांय अवेलेबल आसतले. तुमी कसलेय जर तुमकां इन्क्वायरी जर आसा तर तुमी आमकां कॉन्टॅक्ट करूं शकता. म्हाजो नंबर आसा 9607514545. दोगनी पळोवपाक मेळटली, इवनिंग आनीक आफ्टरनून. इवनिंग जी जातली मॅची ताका फ्लड लायटीचेर, म्हणजे एक वेगळो पयलीं सुरवातेली एक गेम खेळयली त्या ग्रावंडाचेर फ्लड लायटीचेर टेनीस फर्स्ट टायम. आतां ही ताज्या मोठ्या प्रमाणात जातली, कारण जी ताजे अनुभवांतल्यान खुबशें शिकपाक मेळ्ळें. म्हणजे फ्लड लायटी आनी कितली सुदारणां करपा जाय आनी त्यो सगळ्यो जे त्रुटी आशिल्ल्यो त्यो ना करून हो सामको बरे पद्दतीन खेळचो, प्लेयरांक खेळपाक मेळचें, हो एक इंटेन्शन सरान सांगिल्लें तशें एक. आनी सरान सांगिल्लें तशें एक म्हत्वाचें, आज पर्यंत जे टुर्नामेंट चलताले तेन्ना कितें जातालें, खंयची तरी टिमी येताल्यो सगळ्यो, हेल्पीच टीम येतात, ठरावीक टिमी तितल्यो आसताल्यो. सराचें एक इंटेन्शन आशिल्लें कितें की सगळे पंचायतींतल्यान हांगा पार्टिसिपेट जावपाक सहभाग मेळचो, आनी ताका लागून बॅन घाला. इतल्योच टिमी घेतल्या, कोण येतांक न्ही. आगोंदेच्यान एक घेतली, म्युन्सिपाल्टीचे एरिया मतीन घेवन आनी वार्ड पळोवन 6 टिमी म्युन्सिपाल्टींतल्यो. श्रीस्थळ पंचायतींतल्यो 2, गांवडोंगरीच्यो 2, पैंगीणच्यो 2, खोतीगांव 1 आनी लोलयां 2, अश्यो टोटल 16 इतल्या प्रत्येक 2-2 आनी एक इतलेंच करपाक हेतू कितें सरान पयलीं इन्स्ट्रक्शन दिल्लें की सगळ्या म्हणजे आपल्या मतदारसंघांतल्या सगळ्यांचो तातूंत सहभाग आसपाक जाय. लोलयां 2 टिमी. हायस्ट प्रायज म्हळ्यार 5 लाख, 5 लाख, 3 लाख आनी 2 लाख, 1 लाख ते लास्टाचे. मागीर मेन कितें, आतां जी ट्रॉफी दिसता न्हू, आतां अनवेलिंग जातली ट्रॉफी, ती ट्रॉफी ह्या वर्साक युनीक करची. जनरली कशें आसता, ट्रॉफी म्हणली की एन्युअल ट्रॉफी हाडली आनी एक टिपिकल आमच्यातलें एक सगळ्यांचेच कॉन्सेप्ट आसता, ट्रॉफी म्हणली की एकूच तरेची आसता, म्हणजे वेगळे तरेची काणकोणांत ट्रॉफी हाडची. आनी ती ट्रॉफी हाडटना फक्त खेळा बरोबर जी ट्रॉफी व्हरतली ती उरपा सारकी. आनी त्या ट्रॉफीक सरान जें आज पर्यंत काम केलां तें काम खंय तरी रिफ्लेक्ट जावचें, हो तेच फाटल्यान येतो आशिल्लो. कारण मेन कामाक सद्याक जें पळय राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर चलता, ज्याची नोंद घेतल्या तें श्रमधाम, तें कशे पद्दतीन जालां ताजे कांय हायलायट्स त्या ट्रॉफीक रिफ्लेक्ट जाता. म्हणजे त्या निमित्यान तो सगळो संदेश सगळ्याक पावचो कामाचो.
होय तो थंय घेतो आसा आनी ती एक युनीक ट्रॉफी सगळ्यांक म्हणजे बारीक धरून व्हडली करून त्यो युनिकनेस म्हणजे फक्त हाजीच न्ही मेटलाचीच न्ही क्रिस्टल त्यो क्रिस्टल म्हणजे अजून दिसतना बी 3D टायप दिसता पळोवपाक तुमकां ती अनवेलिंग जाती कळटली 11 तारखे उद्घाटनाचा कार्यक्रम टुर्नामेंट असतोच पण तातूंत जोडून जे श्रीस्थळ पंचायतीचो ग्राउंड आसा तो आमी आज पर्यंत म्हणजे अनेक बाकीच्यो बारीक बारीकशी कामां उरिल्लीं पूण तो हँडओवर केन्ना केलोच नाशिल्लो आनी त्यामुळे पूर्ण पेंटींग आनी बाकी सगळे ज्यो गजाली उरिल्ले आसात त्यो सगळ्यो कंप्लीट केल्ले आसा आमी आनी त्यो 11 तारखेक 3:30 वरांचेर पयले जे ग्राउंडाचे फी कापून जे आसा ताजे सगळ्यां खातीर ओपन करतले बाकी सगळें आनी त्या नंतर जे आसा की टुर्नामेंट जातलो